सुरवातेक सगळी उभी रावया, गायन घेवया A19 पेज 9. मिसाची बेल सुरू जाता, आमी सगळी तयार जावया. आमचो याज्ञीक भितर सोता, आमी सगळी येवकार दिवया. आमचो याज्ञीक भितर सोता, आमी सगळी येवकार दिवया. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस बेटोयला ओतम्या पासत पास्क्वाल फेलिसिओ पचेको, तशेंच हे मीस बेटोयला ओतम्या पासत तेरेझिनिया फर्नांडीस. हे आमच्या संपलेल्या भाव भयणाच्या ओतम्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी हे मिसाचे भेटेंत मागुया. जायतीं आमची भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस समारंभात, काजराचो दीस मनयतात. तांचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. आमचो तोर्नाटो क्लिफ्टन मार्टिन्स तोर्नाटो आनी देव संदेशकार आपलो आयज वाडदीस समारंभता. ताचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. आमची भाव भयणां जीं कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आसात, हॉस्पिटलांनी आसात, क्वॉरंटायन्ड आसात, असल्या सगल्या भाव भयणीं पासत आमी मागुया तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण. तशेंच कितलींच भाव भयणां ह्या पिडेक लागून मरून गेल्यांत, तांच्याय ओतम्यांक आमी शांती मागता. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, जावं हॉस्पिटलान आसात, घरा कडेन आसात, तांकडेन चलोंक जायना, असल्या सगल्या भाव भयणां पासत, तशेंच तांची सेवा कोत्तात तांचेय पासत आमी मागता. आमची भाव भयणां पोर्रेचीं जीं कोण भायल्या देशांनी परदेसांत शिरकोल्यांत ह्या व्हायरसाक लागून, तांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद मागता. तांकां हे कोश सोंसूंक बळ मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणें मागुया. काळजांतावन दूख धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळा बाबा, पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. ओजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें उलयता, इस्रायल जावंक पावलोलो एक तोकतोकीत दाखवेल आनी ती खूब फळां दिताली. जितली ओदीक तिची फळां वाडटाली, तितल्यो ओदीक इस्रायल वेदी बांदतालो. जितलो ओदीक ताचो देश गिरेस्त जातालो, तितले ओदीक इस्रायल पवित्र फातोर नेटोवन दवरतालो. दोशी ओडोन वेता तसलें काळीज ताचें देखून आतां ताणें
हाचे फारीकपण दिवचें पडटलें. सर्वेस्पोर तांच्यो वेदी मोडटलो आनी तांच्या पवित्र फातरांचें निसंतोन कोत्तलो. तेन्ना ती म्हणटली, आमकां राजा ना, कित्याक सर्वेस्पराची भिरांत आमी दवरूंक ना. पूण राजांच्यान आमचे पासत कितें करूंक जाता? सामारियेक आपली मोजुरी मेली. ताचो राजा उदकाचेर उफेतोल्या फेण्या सारको. मुर्ती पुजेच्या दोंगराचें निसंतोन जातलें. तेंच तें इस्रायलाचें पातक. तांच्या वेदीचेर कांटे खुंटे किल्लोतले. तेन्ना पर्वतांक ती म्हणटली, आमकां लिपोयात आनी दोंगरांक आमचेर पडात. तुमकां प्रमाणीकपण वंपात आनी बोलेपणाचें पीक काडात. तुमची पाड जाल्ली जमीन कामायस करात. हो वेळ सर्वेस्पराक सोडूंक वचपाचो वेळ आनी मागीर तो तुमचेर तारोनाचो पावस घालतलो. देवाचें उतर हे देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराचें मुखामळ दीस रात सोदीत रावता. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराचें मुखामळ दीस रात सोडीत रावात. ताका तुमी गितां गायात, किनोरेचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोशभरीत जावं. जबाब, सर्वेस्पराचें मुखामळ दीस रात सोदीत रावात. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पोदबेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो, ताच्या तोंडांतल्या निवाद्यांचो उगडास दवरात. जबाब, सर्वेस्पराचें मुखामळ दीस रात सोदीत रावात. ताच्या चाकरा आब्राहामाच्या पुता दुवानो, ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकान शेक प्रितुमेचेर ताची पोदवी चलता. जबाब, सर्वेस्पराचें मुखामळ दीस रात सोदीत रावात. उद्गार, Soy Solvesporak, soy, soy. Soy Solvesporak, soy, soy. Soy Solvesporak, soy Solvesporak. Soy Solvesporak, soy, soy. देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बोदलात आनी चूप वर्तमान मानून घेयात. Soy Solvesporak, soy, soy. Soy Solvesporak, soy, soy. Soy Solvesporak, soy Solvesporak. Soy Solvesporak, soy, soy. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्युवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळे आत्मे काडूंक आनी सगल्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 धर्मदुतांची नांवां हीं: पयलो पेद्रू म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे. झेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव. फिलीप आनी बार्तोलोम्यो,
तोमास आंदोळवसूलदार माथ्यू, अल्फेयाचो पूत जाकोब आनी तादीव, हुर्बेवून सिमांव, आतांचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले: ओन भावार्थ्याच्या गांवांनी वचूं नाकात आनी सामारेच्या नोगरांनी भितर सरूं नाकात, पूण अदीक करून इस्रायलाच्या घोऱ्यांनी सांडलोल्या मेंढऱ्या सोशी वचात आनी वचून सुर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी आयज शुभ वर्तमानान पळयता जेजू आपल्या 12 शिसांक धाडटा. तो तांकां एक मिसांवाचेर धाडटा आनी तें म्हणल्यार इस्रायलाच्या सांडलोल्या शेळ्या सोवें वचून देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण तांकां सांगात अशें तो तांकां पाठयता. आनी जेन्ना जेजू तांकां हे भशेन हे मिसांव घेवन पाठयता, तो तांकां पदवी दिता. ही इज गिवींग देम अथॉरिटी. पदवी कसली? पदवी देंवचार काडपाची पयले सुवातेर, दुसरे सुवातेर सर्व तरेचे पिडा रोग बरे करूंक, टू हील एवरी वन ऑफ देयर सिकनेस. आनी असली ही पदवी दिवन तांकां तो धाडटना तांकां तो चतूर रावूंकूय शिकयता. आपले मोण्यारपणान आमी पळयल्यार जेजूच्या तो आपल्या जिवितांत जे कोण येतात ताचे सोरशीं व्हडांतले व्हड भावार्थ आमी पळयता. ताचे सोबे येतात ती ओन भावार्थी वो विदेशी जी आसलीं ती अदीक भावार्थ दाखयतात. आनी असल्या भाव भयणां सोवें न्हय पूण जुदेवा सोवें. कित्याक आमी जाणात ते भाशेन जुदेव लोक जेजूची पदवी ओळखून घेनासले. ताका मेसिया म्हूण ओळखून तांच्यांनी घेवंक ना. आनी हाका लागून जेजून आयज खेरीत भाशेन शिसांक पाठयल्यात असल्या सांडलोल्या शेळ्या सोवें. द लॉस्ट शीप ऑफ इस्रायल, द ज्यूज. कित्याक हेर भाव भयणां आसात, जावं सामारितान जावं दुसरी जेंटायल्स, ती भावार्थ दाखयतात. जेन्ना जेजू तांचे सोरशीं येता व्हड भावार्थ दाखयतात आनी अदिकूच जेजूक चिकटून रावतात. आमच्या क्रिस्ती जिविताचेर नदर घालुया. आमच्या कॅथलीक लायफ जें आमचें आसा तातूंत आमचें जिवीत कसलें जाता. वॉट इज आर लेवल ऑफ फेथ? आमी जाणात ते भाशेन शोतपोती तशेंच हेर दुसरी विदेशी जी जेजू सोरशीं येतात व्हड भावार्थ दाखयतात. असल्या भाव भयणांक जेजू तांच्या भावार्थाची तोखणाय करता. तर आमच्या भावार्थाची लेवल कितें? वॉट इज आर लेवल ऑफ फेथ? आमच्या जिवितान आमचो भावार्थ जेन्ना आमी जियेता, जावं आमी जायते वरसभर फेस्तां करतात, फेस्तां करून पुरसांवां करून घरांत तेर्साची मागणी करून आंकवार मारयेची भेट गोराब्यांनी हें सगलीं देवासांव जी आमी कोत्ता, तशेंच आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेता, हें सगलें करून आमच्या जिवितान आमची ओत्मिकताय अदीक वाडूंक जाय आसली. वी शूड हॅव ग्रोन इन आर स्पिरिच्युएलिटी. पूण बोलतेच जाल्यार आमी जाणात ते भाशेन भोव थोड्यांची स्पिरिच्युएलिटी ह्या सगले देवासांव करून वाडटा. थोडीं आपणाक करूंक जाय म्हणून असलें कोत्तात गाय, वो थोडीं जाणां घरा कडेन प्रेशर आसा, आवय बापूय फोर्स कोत्ता म्हणून असली मागणी कोत्तात गाय. और एम आय कन्विन्स्ड टू डू दीज स्पिरिच्युअल एक्टिविटीज? म्हजें कन्विक्शन आसा गाय, एम आय कन्विन्स्ड? आनी कन्विन्स जावन जेन्ना हांव कोत्तलों तेन्नाच हांव देवाक लागीं पावतलों. तशेंच इज माय लायफ हॅविंग अ डायकॉटॉमी?
दोन तरेचे जिवीत हांव जियेतां काय घरा कडेन एक भाशेन जियेतां, इगोजेन दुसरे भाशेन, वो मागणें कोत्ताना भाग्यवंत कसो, तेरसाचें मागणें जालें उपरांत घरांत जोगणी आनी तूंच पयलो आसता तोच सुरू करपाक जोगणी. सो त्या मागण्याचो तुज्या जिवितान कांयच फोळ ना. मिसाचे बेटेक वचून जी कुरपा तुका मेळ्ळ्या ती तुज्या जिवितान तूं जियोंक सोदिनाय काय? असले प्रश्न आमी आमकांच आयज विचारुया. हांव इन्विटेशन्स म्हज्या ऑर्डिनेशनाची दिवंक वेतालो तेन्ना एक वस्तोरी रिबांदारची इगोजे कडेन मागणें कोत्ताली इगोजे भायल्यान, आनी म्हाका दिसलें ते भाशेन आय जज दॅट शी वॉज अ हिंदू. आनी इन्विटेशन दिवन जाले उपरांत हांवें ते वस्तोरेक विचारलें, तूं फादराक बा मेळोंक सोदताय? आनी तेन्ना ते वस्तोरेन म्हाका सांगलें, ना हांव बेश्टी मागणी कोत्तां, म्हजी बस येतली तेन्ना हांव वेतली, बस एक 10 मिनटांनी येवपाची आसली. आनी हे बायलेन म्हाका सांगलें कोण भाशेन आपल्या घरा कडेन आपूण जेजू सवें मोग दाखोवंक सोदता. आय लायक टू डू द डिवोशन टू जिजस. आंकवार मारयेचेर बसून म्हाका बरें दिसता मागणें करपाक, पूण म्हजी घरचीं म्हाका दिनात हें असलें करपाक. आनी हाका लागून हांव चोरयां म्हजें काम जाल्या उपरांत हांगासर इगोजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. सो द फेथ ऑफ दीज नॉन क्रिश्चियन्स, आमची ही ओ क्रिस्ती भाव भयणां, थोडे फावटी तांचो भावार्थ आमचे परस अदीक व्हड. आनी ह्या कारणाक लागून आमी आमच्या जिवितान आमच्या भावार्थाचो लेवल कितें आसा तो आमकांच विचारुया. आनी आमचो भावार्थ तर उणो आसा, आमचो भावार्थ वाडोवंक प्रयत्न करुया, देवाच्या मोगान पडुया आनी आमचें जिवीत निटायेर घालून अदीक देवाक लागीं पावूंक, देवाची आपणायलोली मोगाळ भुरगीं जावंक आमी वावरुया. बेटोने वेलार गायन घेऊया C8 पेज 31. Papak mana gon bailo Zai kalzachi kori bokti Taka naka politana Zai peliaci doya priti Mogal bapa manunduge Mogan kili betoni Mogal bapa manunduge Mogan kili betoni Mogal bapa manunduge Mogan kili betoni Mogal bapa manunduge Mogan kili betoni. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमचे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानांक आमी भेटयतांव ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वतांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रोचलें.
ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारून मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संत भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरमता. सोम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन पण परगटा. सोम्या जेजू तुझ्या हेण्याक आमी ओद्रेगता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. पास्कुआल पचेको आनी तेरेसीन फेर्नांडीस ह्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. क्लिफ्टन मार्टीन आयज आपलो वाडदीस समरमता. ताचेर तुजो आशिर्वाद घालून मागता. अशांकवार मारिया, देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास धाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जो आमकां आयज आपयता आमचो भावार्थ थिरावंक. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन घेवया D32 पेज 64. Never utor makan geta, never undo modun wanta, toshe zamka favozali, nerui deni vadonami, zata bapa morgi tuci, zata kori maboin sugli, zata bapa morgi tuci, zata kori maboin sugli, mongka wantop zata misan, zolta goran zolta kawan, dondo mosle betone to. Usvaramcha jivitato, zata pritver sakshi divo, zata sorgar santos tuzo,
जाता पृथ्वीर साक्षी दिवो जाता स्वर्गार संतोष तुझो ओपमी कुमन्यावाचो अंक म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू तुका म्हज्या ओतम्यांत जिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां सगलोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिल्लो कोडचोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया बापा येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया T29 पेज 216. Marie, sodanza dar tuzo, zaun shivor, ya magniato, putar, tuka gelai deko, hadar, asro patkianzo, sodat, haido ala shiro, Nimae amka tuzo Sodat aito ala shiro Nimae amka tuzo